पवित्र आत्म्याच्या मजतीन सतमंता मागणे सांगता म्हणया. सतमंतान देवा, सर पुदेदार बापाक, सर आणि प्रीतीच्या रचणाराक आणि जेजू ख्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या सो पवित्र आत्म्यावर एक दीस बोलो अंगवार येतान सरलो पॉन्सुला कालतनाय कस सुसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आणि ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मगे देवलो तिसऱ्या दिसा मेलो तो परतून जिवसलो सर्गार चडलो सर पुदेदार देव बापाच्या उच्चाक बसला ते धांवन शिव्याची मनसिवी करून घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमी सकाळ बसया. दैविक कृतीचे बोगसाणे दैविक कृतीचो मोग मागून जोडूंक आमी हांगासर आज सांगता मेळ्ळ्या. आयची ही शिकवणूक आज सतमंता मागण्या वरवीं आमी आरंभ केली. हर एक वाक्य जें कितें आमी आज उद्गारलें हर एक पोटी तेर्स म्हणटाना आमी सतमंता मागणें म्हणटा. खंयची फेस्त परब आसल्यार मिसाच्या संभ्रमा वेळार तें मागणें म्हणटा. पूण हांव सतमंतां ह्या भावार्थाची ही सतां आमकां कितल्या मापान कळीत आसात, कसली समजणी आसा ताचेर एक चिंताप आज आमी आटोवचें. सतमंता देवाक सर पुदवेदार बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक एकल्यास पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभोवलो. हाच्या विशयान आमकां कळीत आसा गे कितलें कळीत आसा. देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मो सांतिसिमा त्रिंदादीचो मिस्तेर हर एक पोटी देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्म्याचो आमी उगडास काण्ण आराधन करता, मान करता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी कुर्साचो गुर्त काडून सांगता. साच्या विशयांत आमकां एक नियाळ करूंक अवकाश लाभता. परम त्रिंदादीचें फेस्त आमी आचरसिता. देव बापा विशांत, देव पुता विशांत आनी देव पवित्र आत्म्या विशांत. हर एक सतां जें कितें आमी उद्गारलीं मस्त व्हड मिस्तेरान बरोवलीं तीं वाक्यां, तीं घडितां, तीं सतां. अंकवार मुरयेतावन जल्मलो पातयेता. मुरी अंकवार आनी जेजू तिचे कुशीन तावन जल्मलो हें आमी पातयेता. नातालांच्या फेस्ता वेळार, क्रिस्मसा वेळार हें घडीत हो मिस्तेर आमी नियाळता. तशेंच साबार मोरयाळ फेस्तां आसात, मेरियन फीस्ट हीं घडितां मोरयेच्या जिवितांत जाल्लीं आमी नियाळ करता. पॉन्स पिलाताकाल ताणें कस ससले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो. हो मिस्तेर केदाळा आमी नियाळता. केदाळा जेजू मेलो आनी ताका निके पिलो केदाळा. गुड फ्रायडे निमाण्या शुक्रारा आमी प्रत्येक जावन त्या दिसा नियाळता. तो मेल्ल्या मोदें देवलो केदाळा आमी नियाळता. जेजू मेल्ल्या मोदें देवलो. पवित्रात्मो न्हय, जेजू मेल्ल्या मोदें देवलो. एक फेस्त आसा गे तो विशय आमी मागीर चिंतून पळोवया. तो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो.
इस्टर सोम्याचें पुनर्जीवनपण आमी संभ्रमताव. सर्गार सोडलो स्वर्गारोहणाचें फेस्त ताचे खातीर म्हणून आमकां पवित्र सभेन दिलां. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक तो येतलो. एक ल्हान भुरग्यान विचारलें की मुसुंबी करूंक येतलो म्हळ्यार कालें म्हणून. मुनसुबी म्हळ्यार झडती करूंक तो येतलो. हाच्या विशयांत एक प्रत्येक एक फेस्त एक गडीत आमकां ना जाल्यार देव झडती करता म्हणलो तो विशय आमकां कळीत आसा. सतमंतां पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षाणें कुडीचें जिवनपण आनी ससनाचें जिवीत ह्या विशयांत आमी मस्त आयकलां. तर एक विशय आमी सट्टा उलोवंक ना आयकूंक ना. ह्या खंय आमच्या दोतुनी वेळार गे कॅटेगिजाम वेळार सडीत शिकोवन आमकां लाभोवंक ना. तर तो मेल्ल्या मोदें देवलो. ही डिसेंडेड इनटू हेल. ही डिसेंडेड इनटू हेल. मेल्ल्या मोदें देवलो. हाच्या विशयांत आयचो नियाळ. 1922 वर्सा 1922 in the year पाद्रे पियोनो ताच्या डायसिसाच्या पाद्र्याबांक फ्रादींक आनी बिस्पांक एक शिकवण दिल्ली. ही शिकवण पुलगत्र हाच्या विशयांत पर्गेट्री. आनी ही शिकवण दिता नासतना पाद्रे पियोनो हें एक घडीत ताच्या जिवितांत ताणें तें कितें अनुभव जोडलें तें घडीत तो बिस्पांक पाद्राबांक फ्रादींक तो सांगता. थोड्या म्हयन्या आदीं हांव कॉवेंता भितर राण्णी कडेन बसून आसुल्लो. तुमकां कळीत आसा थंड गांवांत आनी पुरा युरोपान जावंक पुरो आनी हेर खंयच्याय थंड गांव आसल्या कडेन घरा भितर एक राण्णी आसता. आनी त्या राण्णींत उजो आसता कित्याक हिंवा वेळार सगळें घर उब दवरूंक. आनी पाद्रे पियो राण्णी मुखार ओगो राती बसून आसल्या वेळार अवचित एक फ्राद भितर येता. भितर येवन ताच्या सरशी बसता. पाद्रे पियो ह्या फ्राद बाबाक पळयता पूण ह्या फ्राद बाबाची वळख ताका ना. ताणें येदोळ ताका पळोवंक ना. खंयच्या कॉवेंतांत तो जी येतलोय तें ताका कळीत नातलें. भायर बागील कॉवेंताचें बागील ताच्या कुडाचें त्या राण्णी आसल्या त्या कुडाचें बागील दांपुल्लें. पूण तो फ्राद भितर येवन ताचे लागीं बसता. आजापून पाद्रे पियो ताका पळयता आनी विचारता तूं खंय तावन आयलोय? तुजें नांव कितें? तुका हांवें येदोळ पळोवंकूच ना. ताका ओ फ्राद म्हणटा हांव पुलगत्रेंत आसां. आय एम इन पर्गेट्री. 1908 इसवेंत सप्टेंबराच्या 18 तारखेर हांव मरण पावल्लो ह्याच कॉवेंतांत. तवळ इतलें व्हडू हें कॉवेंत नातलें. हें कॉवेंत एक ल्हान घरा तशें आसलें. अवचित त्या घराक उजो पेटलो आनी घरांत हेर फ्राद नातले. हांव एकलो मात्र आसलो. हांव न्हिदोन आसलो. हांव उज्यांत लासोन मरण पावलो. आतां हांव पुलगत्रेंत आसां. देखून फ्राद पियो म्हजे खातीर फाल्यां सकाळीं तुवें एक मीस भेटोवंक जाय. म्हाका पुलगत्रेंतावन सुटका लाबोन सर्गाक वचूंक. पाद्रे पियो ताका जायत म्हणटा हांव फाल्यां तुजे खातीर एक मीस भेटयतां. ओ फ्राद उठता बागला सरशीं येता आनी अदृश्य जाता. बागील उक्तें जायना. बागील दंपाना. आनी एक घडीत सांगूंक हांव आशेता पाद्रे पियोच्या जिवितांत जाल्लें. पाद्रे पियोच्या कॉवेंतांत एका सांजेर सर्व फ्राद रिक्रिएशन रुमांत म्हळ्यार सांगाता बसून उलोवन आसले. उलोवन आसतना सिमेत्री कुशीत हांव
सबीत मधुर संगीत येदोळू आयकनातलें भोव अत्युत्तम संगीत गायन आयकूंक मेळटा. त्या गायनाची भास खंयची म्हणून तांकां कळना. सगळीं शर्मेतात. पाद्र पियो तो व्हड थंय नातुल्लो तांच्या सांगाता. तो ताच्या कुडांत आसलो. एक फ्राद धांवन वचून ताच्या कुडा भितर रिगता आनी फ्राद पळयता ओ पाद्र पियो मागोन आसचें. मागोन त्या मागण्यांत तो मग्न जावन आसलो आनी पाद्र पियोक तो थापडटा आनी विचारता, तुका खंयचें एक संगीत गायन आयकलें गे? ताका पाद्र पियो म्हणटा, म्हाका आयकलें मात्र न्हय, हांवें तें देखलें, हांवें तें पळयलें. कितें तें तुवें पळयलें? हो फ्राद विचारता. ताका तो म्हणटा, एका फ्राद भावाची पुलगोत्रींतली अवधी जाली. तो सर्गाक प्रवेश जाताना देवदूत सांगता मेळोन ताका येवकार करतना गायन करचें हांवें देखलें. बघून पाद्र पियोक पुलगोत्रींतलीं दृश्यां पळोवचें एक देणें आसलें आनी हेर दैवीक दर्शनांय ताका लाभतालीं. सांगतास पुलगोत्रींत कोण आसात म्हणलें तसलीं दृश्यां ताणें पळयल्लीं आसात. ही 2 गडितां हांवें सांगलीं कारण नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर आमी सांता भक्तांचें फेस्त आचरता आनी 2 तारखेर आल्मांचो दीस सरिल्ल्या भावार्थ्यांचो उगडास काडन तांचे खातीर आमी मागता. नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर कमेमोरेशन ऑफ ऑल सेंट्स, सर्व सांता भक्तांचें फेस्त. आतां आमी सांता भक्त म्हणटना आमकां कळीत आसले पबी सभेन परगट केल्ले सांत मात्र न्हय, मस्त आसा परगट केल्ले सांत. तांचे विनवणे खातीर आमी मागता. सोबार जाणांची नांवां आमकां कळीत आसात. सांगतात पुलगोत्रींतली अवधी जावन पुलगोत्रींतावन नितळ जाल्ले आत्मे सर्गाक गेल्यात तर तेय सांत भक्त जावन आसात. तशें म्हणटना आमच्या कुटुंबांत आसली आमची मोगाची संदे आज त्या सांता भक्तां सांगता मेळोन देवदूतां सांगी मेळोन देवाक निरंतरी स्तुती करून आसात. नोव्हेंबराच्या 2 तारखेर आल्मांचो दीस सरिल्ल्या आमच्या कुटुंबांच्या सांज्यांचो उगडास काडचो दीस आनी त्या दिसा आमी सिमेस्त्रीक वता. सिमेस्त्रीक वचून फोंड नितळ करता. फोंड नितळ केल्या उपरांत फुलां घालता. फुलां घाल्या उपरांत वाती पेटयता. असो अर्थ कितें? वाती कितें आमी पेटयता? कशें हे वातीचो उजवाड आमी हांगासर देखता. आमचें आदी मरण पावलीं आमचे मोगाची तो उजवाड पळोवन दीत. सर्गार देवाचें दर्शन तांकां लाबोवन दी. देवा सांगी देवाच्या प्रकाशान ती जियोवन दीत म्हणल्या एका आशेन. फुलां आमी सोडयता फोंडा वयर बरो करून सोबीत करून डेकोरेट करता, अलंकार करता. कित्याक? सर्गीचो सुवाद तांकां लाबोवन दी म्हणल्या एका अर्थान. नोव्हेंबराचो म्हयनो पवित्र सभेन सरिल्ल्या सर्व आत्म्यांक समर्पिला. त्या देखून नोव्हेंबराच्या 1 तावन नोव्हेंबराच्या 8 तारखे म्हणसर इंदुलजन्स जोडची आमच्या पातकांक माफी जोडचो एक अवकाश आसा. फ्रॉम 1 नोव्हेंबर टू द 8 नोव्हेंबर. आनी हे इंदुलजन्स जोडूंक ही देवाची माफी आमच्या पातका खातीर माफी ती सुटका जोडच्या खातीर आमी 5 कंडिशन्स करूंक आसात, पूर्ण करूंक आसात. पयलें, आमच्या फ्रिगजीक या इगर्जीक या खंयच्याय कपेलाक वचून मागचें. मागतना आमच्या बापा सतमंतां ते मागणें आनी हेर मागणी म्हणचें. दुसरें, बऱ्यान आमच्या पातकांचो उगडास काडून पश्चाताप बगून
सूख जें कितें सकड दूख दवरून कुमसार जावचें, बऱ्यान कुमसार जावचें. तिसरें मिसांत भागीदार जावन कुमगार खाण घेवचो. आनी चवथें कसलीय पथकांचे समय वेळ घडितां कसलीं कृत्यां पथकाक कारण जावचीं जाता तितल्या माफान आमी ती पयस करूंक निर्धार घेवचो आनी बाप साहेबाच्या इराद्या खातीर मागचें. एक आमच्या बापा नमान मरये आनी सतमंतां. जर तर नोव्हेंबराच्या 1 नोव्हेंबर 8 पर्यंत खंयच्याय एका दिसा या हर एक दिसा तुमी पाळतात तर म्हाका जावं दी तुका जावं दी इंडुलजन्स लाभता. म्हाका इंडुलजन्स लाभता तर लाभाचें तर हांवें म्हजे खातीर मागोवंक जाय. जर तर सरल्ल्यां पासून तर तेंचो इंडुलजन्स पातकांचे भक्षण तांकां मेळत जाय तर तांचे खातीर आमी हें इंडुलजन्स आमी भेटोवंक जाय. कुटुंबांत कोणीय मरण पावल्यार आमकां नीज दूख भोगता, बेजाराय जाता, तांचो उगडास परत परत येता. आनी हो उगडास आमच्या कुटुंबांत सरल्ल्यांचो परत परत येताना ही काल आसलीं आज आसलीं मरण पावुल्लीं तर खंय आसतलीं, खंयच्या जाग्यार आसतलीं, खंय पावुलीं म्हणलें एक सवाल एक स्वाभावीक जावन सहज जावन आमच्या जिणयेंत येवचें खंडीत. जर तर एक आमचींच मोगाची सेवेची त्यागाची मागण्याची सॅक्रिफिसाची बरी शेगुणाची जिणी जियेंतल्या तर ती खंडीत सरकार आसतली म्हणली एक आमची पातयणी. ती पातयणी आमकां आसा. पूण कोणीय एकलो आमच्या कुटुंबांत एक खोटी जिणी जियेला, पाड जिणी जियेल्या, पातकांत लोळोन आसलो, सोरो सोंपयत आसलो, सगळ्यांक हिंसा दिवनच आसलो, भुरग्यांक जावं दी, बायलेक जावं दी, कुटुंबाक जावं दी, सगळ्यांक दादलो मनीस मात्र म्हणून न्हय, स्त्री जावं की पुरो एक खोटी जिणी जियेल्या तर ती या तो सरकार आसा गी या ती खंय आसात म्हणलें एक सवाल आमकां येता. ह्या संवसारांत साबार जाणां अवचित्त मरतात, आकस्मीत जावन मरतात, अवघडांत मरतात, सुसायड करून मरतात, गुळयो घडयोन मरतात. अशें म्हणटना अवचित्त मेल्ल्यांक, सडन मेल्ल्यांक, काळजाघात जावन मेल्ल्यांक जर तर तांकां तांची पातकां उगडास खाण एक दूख धरचें या देवा लागचें भोगसणें मागोवंक एक अवकाश मेळनातल्या तर ती खंय आसतलीं. पवित्र सभेच्या शिकवणे प्रमाणे 4 निमाणे वस्तू आसात. खंयच्यो? मोर्न, जडती, यमकंड, सर्ग. डेथ, जजमेंट, हेल एंड हेवन. मोर्ना विशयां आज हांव उलयना. आमी मोर्न पळयता, मोर्नाक मस्तबोडी गेल्या, सिमेस्त्री गेल्या, हर एक फावटी मोर्न जाताना आमच्या मोर्ना विशयां ती आमकां एक नियाळ करता. पूण इतली मोर्नां पळयल्यार तें मोर्न रहस्य ह्या मिस्तेर जावनच उरता. ताचे उपरांत जडती, जजमेंट. मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 25 आमी नीतीदार मुन्सिबीदार येतलो, देवपूत येतलो, तो गवळी जावन बोकऱ्यांक आनी बोकड्यांक विंगड करतलो, बऱ्यांक आनी वायट केल्ल्यांक तो विंगड करतलो. आनी हाका लागू जावन दादडयांची ओपार, तेगा साकरांची ओपार त्याच अध्यायांत आमकां मेळोवंक मेळटात, वाचूंक मेळटात. म्हळ्यार देव आमची हर एकल्याची मरणां उपरांत जडती करता. ही डिसेंडेड इन टू हेल. हांवें विशय म्हणून हांवें सांगिल्लो. आतां ह्या विशयाक आमी येया. हेवन सोडचें, सर्ग सोडचो. हेल, येवंकंड आमी कोंकणीन सांगचें तर येवंकंड.
आतां येवंकंड कोणें पळयलां? तुमी पळयलें? आमचे थोडे फावटी आमच्या कुटुंबांत येवंकंड म्हणटा हांव नेंगे म्हणना आमी म्हणटा हांव कश्ट आसल्यार आनी कितें कोणा तावन तोंदरे आसल्यार समस्या आसल्यार आमचें जिवीत ती एक येमकोंड म्हणटा हांव. पूण येमकोंड म्हणटाना आमकां उडास येवचे कसल्यो संगत्यो देंवचार फायर उज्याचें आकटें थंय उजत थंय सकडी खोटी कोणी सकड पाड मनशां सकड थंय आसात. शिक्षा लाभचो जागो थंय सकडांक वळवळे मात्र आसात आनी देवाचें हजरपण ना. हें येमकोंड. खंय देवाचें हजरपण ना, खंय वळवळे, खंय उजो, खंय आकटें. पवित्र पुस्तकांत ह्या येमकोंडा विशयांत थंय हांगा विवर आमकां वाचूंक मेळटा. हाका आमी येमकोंड म्हणटा. आनी जर तर कोण येमकोंडाक गेलो तर ती ताची म्हजी या तुजी विंचवण शिवाय देवाची विंचवण न्हय. आमी देवाची काकूळटू देवाचो मोग देवाचें हजरपण केदाळा तिरस्कार करता तवळ एकल्याक येवंकंड म्हणली एक आमची समजणी. तो मेल्ल्या मदें देवलो. जेजू मेल्ल्या मदें देवलो. आतां मेल्ल्या मदें देवल्लो तो जागो खंयचो? आनी तो जेजू केदाळा देवल्लो. आनी त्या जेजू जर तर मेल्ल्या मदें देवलो तर ताणें कोणाक तें पळयलें, कोणाक तो भेटलो आनी कोणाक ह्या ताणें कितें तें केलें हाच्या विशयांत पवित्र पुस्तकांत आमकां कांय सडीत वाचूंक मेळना. पूण एक विशय पेद्रूच्या पयल्या पुस्तकांत अध्याय 3 वळू 18 तावन 22 पर्यंत वाचूंक मेळटा. आनी सडताव तो मेल्ल्या मदें देवलो म्हणटाना ही पॅसेज सडताव सगल्यांनी वापरतात. पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 3 वळू 18 तावन 22 पर्यंत. क्रिस्त निरापराधी जाल्यारी अपराध्या पासत म्हणजे आम्हा पापयांक देवा थंय हाडचे पासत एक पावटी मॉर्न पावलो. एकच पावटी मॉर्न मावलो. कुडींत तसो जीव काडलो जाल्यारी कुडींत ताचो जीव काडल्यारी आत्मी ताका परत्यान जिवंत केलो. आत्मीन ताका परत्यान जिवंत केलो. आनी ह्याच आत्म्या रुपार ताणें वचून बंदेंत आसलेल्या आत्म्यांक सुवार्ता परगट केली. हांनीच आदी मागा एक वाटेन नोये तारू बांदून आसल्या वेळार अनेक वाटेन देव दीग शांतीन राखोन आसतना सत्मानूंक इन्कार केल्ले. त्या तारवांत थोडेच म्हणजे 8 जीव मात्र उदकांतल्यान उतरोन बचाव जाल्ले. ते तारू म्हळ्यार पवित्र स्नानाचे प्रतिरूप. हे पवित्र स्नान आंगासो चिकोल धुवन काडिना. बागार देवा लागीं एक बरें अंतस्करण मागोवन जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आतां तुमकां बचाव करता. हो जेजू क्रिस्त सर्गार गेला आनी देवाच्या उजव्याक बसोवन आसा. देवदूत अधिकारी आनी सक्ती ताका खाल जावन आसात. जेजू मरण सर्गार गेला. पूण ताच्या पयलीं आमी एक विशय थंय आमी आयकल्लो. ह्याच आत्म्या रुपान ताणें वचून बंदेंत आसलेल्या आत्म्याक सुवार्ता परगट केली. बंदेंत आसले आत्मे सोल्स दॅट वेर इन द प्रिजन ताणें वचून सुवार्ता परगट केली. म्हळ्यार सोमी जेजू मनीस जावन ह्या संवसाराक येवन सुवार्ता परगट केल्ली आमकां कळयत आसा. सांगाताच ताणें मरण पावल्ल्यांच्या जाग्याक वचून तांणी सुवार्ता परगट केली म्हणून सांत पेद्रू सांगता. तर ही सुवार्ता सोम्य जेजून थंय वचून कशी परगट केली? पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 4 वळ
सो हाचे खातीरच मेल्ल्यांकी सुवार्ता परगट केल्ली. हाच्या खातीरच मेल्ल्यांकी सुवार्ता परगट केल्ली. सक्कड मनशां बरी तांचे कुडीन ते मेल्ले तरी तांच्या आत्म्यान देवा सोवें ते जियोवन दी म्हणून तांकां सुवार्ता परगट केल्ली. कित्याक परगट केल्ली? मेल्ले आत्मे खंय आसात तांकांय देवा संगीत जियोवचो एक अवकाश लाबोवन दी म्हणल्या एका आशेन सुम्या जेजून थंय वचून सुवार्ता परगट केली. आनी तो मेल्लो जागो खंयचो? मेल्लो आसचो जागो खंयचो? पोरन्यासल्ल्यांत शेयोल म्हणलो एक हेब्रेव भाशेचो शब्द आमकां आयकोंक मेळटा. म्हळ्यार प्लेस ऑफ द डेड, शेयोल. आनी ह्या जाग्याक मरण पावल्लीं थंय वतात. मरण पावल्लीं खंय वतात? शेयोल म्हणल्या जाग्याक येतात आनी तो मेल्ल्यांचो जागो. आनी ह्या जाग्यार पोरणे आसल्या प्रमाणे सक्कड मनीस मात्र न्ही, मनजाती त्या जाग्याक वतात. बरेय वतात, वायट केल्ले येतात, रायटियसय वतात, विकेड ऑल्सो गो. त्या जाग्यार मोग ना, त्या जाग्यार द्वेश ना, त्या जाग्यार मोसोर ना, त्या जाग्यार जणवाई ना, त्या जाग्यार महेत ना, त्या जाग्यार उजवाड ना, त्या जाग्यार आवाज ना. शेयोल. आनी ह्या शेयोल हेब्रेव शब्दाक ग्रेक भाशेंत हेडीस म्हणून सांगतात. हेडीस म्हळ्यार शेयोल. मेल्ले खंय वचून रावतात तो मेल्ल्यांचो तो जागो. आनी ह्या जाग्याक सुमयान वचून सुवार्ता परगट केली. मरण पावल्या उपरांत कोण ह्या जाग्यार आसात तांकां वचून सुम्या जेजून सुवार्ता परगट केली. आतां केदळा परगट केली? केदळा सुम्या जेजून ही सुवार्ता मेल्ल्यांच्या जाग्यार वचून परगट केली. सुमी जेजू मरण पावल्या उपरांत तो पुनर्जीवनपण जावच्या पयलें देखून जेजू मेल्ल्या मदें देवलो आमी दोन अर्थांनी समजोवचें भोव गरजेचें. पयलो अर्थ, जेजू संवसाराक आयलो, तो मनीस जावन आयलो. आनी होच जेजू मरण पावल्या उपरांत ही डिसेंडेड इंटू हेल म्हळ्यार तो नीज जावन ह्या लिटरली तो गेलो म्हणून आमी समजोवचें न्ही. एक अर्थान आमी समजोवची गरज ना. पूण द पावर ऑफ क्रायस्ट डेथ पेनेट्रेटेड इवन टू द डेथ. म्हळ्यार सुम्याच्या मरणाचो तो प्रभाव, सुम्याच्या मरणाचो तो परिणाम, ती सकत तो पावर त्या मरण पावल्ल्या हरी एकल्यांकी लाभता. देखून ही डिसेंडेड इंटू हेल ह्या मेल्ल्या मदें देवलो. कशें सुम्यान कुर्सार उमकाळतना आमची वा कुर्सार कुरीस वोवयतना आमची पातकां ताणें वोवयलीं आनी आमचे खातीर ताणें कश्ट सोंसले. तशेंच मरण पावले उपरांत कोणाची शिक्षा आसा तांच्या पातकां वरवीं ती शिक्षाय ताणें कुर्सारच अनभोगू जोडलो म्हणलो एक अर्थ. कशें सुम्यान आमची पातकां कुरूस वयतना कुर्सार ताका मारतना कुर्सार उमकाळतना आमची पातकां वयलीं गी, तशेंच त्याच कुर्सार त्या घडये मरण पावले उपरांत कोणाक ती शिक्षा आसा ती शिक्षाय ताणें ताच्या कुडींत वोवयली. हो पयलो अर्थ. सुम्यान कुर्सार उमकाळतना कुर्सार कश्टातना यमगंडाचे थरथरो कडकडो खांप भिरांत
कुर्सारच ताणें तो अनुभव केलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो म्हळ्यार सुमयान आमच्या पातकांचो परिणाम आतांचो आनी मरणा उपरांतलो ताणें ताच्या कुडीर घेतलो. ताच्या मरणांत तो संपूर्ण जालो. हो पयलो अर्थ. आनी एक अर्थ तो नीज जावन मेल्ल्या मदें देवलो. एक लिटरली न्ही, सोम्याच्या मरणांत या सोम्याच्या कुर्सावंत ताणें तो प्रभाव तो परिणाम सगळ्यांक दिलो, मेल्ल्या मदें देवलो. आनी एक तो जावन कशें जेजू मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो गी, तशेंच तो मरण पावल्या उपरांत तो मेल्ल्या मदें देवलो. ही डिसेंडेड इन टू हेल मीन्स क्रायस्ट descended to the place of punishment in order to experience the godlessness on our behalf. म्हळ्यार कशें मनशांची पातकां ताणें ताच्या कुडीर ताणें वयलीं गी, तशेंच यमकोंडांत देवाचे हाजरपणांतलो जागो कसो म्हणलो एक अनुभव जोडच्या खातीर तो ही डिसेंडेड इन टू हेल वा मेल्ल्या मदें देवलो. सोमी पातकांच्या परिणामावरी मेळच्या शिक्षाच्या त्या जाग्याक, देवाचे हजरपणांतल्या त्या जाग्याक तो अनुभव जोडोंक, म्हळ्यार आमी मेल्या उपरांत कशें अनुभव जोडटा तो ताणें तसोच वांटो घेवन घेतलो. मेल्ल्या मदें देवून थंय मेल्ल्यांचे कश्ट कांप कडकडे सकड ताणें भोगले. पाताक मात्र न्हय, पाताक मात्र न्हय, पातकांचो परिणाम जावचें मरण. आनी मरणा उपरांत मनशाक कितें जाता तेंय ताणें भोगलें. हो अर्थ जावन आसा ही डिसेंडेड इन टू हेल ऑर तो मेल्ल्या मदें देवलो. कीर्तन 139 139 वळू 7 तावन 8. तुज्या आत्म्यांतावन हांव खंय म्हूण वसूं, तुज्या आत्म्यांतान हांव खंय वसूं, तुजे मुखलो हांव खंय म्हूण फळाफळ घेवं, तुजो मुखलो हांव खंय म्हूण फळाफळ घेवं. हांव सर्गार हांव सडन जाल्यार, सर्गार हांव सडान जाल्यार थंय तूं आसाई, थंय तूं आसाय. पाताळांत हांव आड पडोन जाल्यार, पाताळांत हांव आड पडन जाल्यार थंय तूं आसाई. थंय तूं आसाय. पाताळांत आड पडन जाल्यार तूं आसाय. म्हळ्यार जेजू मेल्ल्या मदें देवलो, तो थंय आसा म्हणलो एक अर्थ. सर्ग वैकुट शेयोलो हांवें म्हूण सांगलें. उपरांत हेडीस आनी एक शब्द सांगलो. अब्राहमाच्या गोपांत म्हणून आमी म्हणटा. असले शब्द मस्त आमकां आयकूंक मेळटात. पूण हें सकट समजोवचें तर देवाच्या काकुळती वयर हुंदोन आसा. देव आमकां काकुळत दाखयता, कदाळ आमकां दाखयता. आमी आमची चूक वळखल्यार, पश्चाताप भोगल्यार, बक्षणें मागल्यार, बरें केल्यार देव आमकां बक्षिता, ताची काकुळत आमकां लागता. चिंतया आमी दोग व्यक्ती, एक नांवां काल्पनीक नांवां अमर आनी कुमार म्हणून चिंतया. एक दीस ते एकाच वर्सा जियेतात, एकाच वर्सा जल्मातात आनी एकाच दिसा मरतात उपरांत, थोड्या वर्सां उपरांत. दोग व्यक्ती एकच दिसा एकाच वर्सा जल्मातात आनी एकाच दिसा ते मरतात. अमर आनी कोण? कुमार. आतां अमर हो बरें जिवीत जियेता, बरी जिणी, सती जिणी, नितीची जिणी तो जियेता. कुमार कोटी जिणी जियेता, पातकाची जिणी, पातकान भरिल्ली, हंकारी, गर्व, ते कितें अवगुणांनी भरिल्ली भरिल्लें एक जिवीत तो जियेता. दोगी एक दीस मरतात तर
दोगूय एक दीस सर्गाक वेतात गे. एकलो बरी जिणी जियेता आनी एकलो खोटी जिणी जियेता. दोगी सर्गाक वेतात की देवाच्या काकुळती प्रमाणे तें साध्य. देवाच्या काकुळती प्रमाणे तें साध्य. खंयच्याय घडीत खंयच्याय एका वेळार हे पाश्चात्याप बघून देवा म्हाका बक्षी म्हळ्यार खंडीत काकुळत देवान दाखयल्यार. पूण देव काकुळदार मात्र न्ही, देव मुनसुबीदार. ही इज ऑल्सो ए जज. तो नितीवंत. देव नितीवंत म्हणटाना नितीवंत देव जाल्यार तो जस्टीस, नीत आनी न्याय आशेता. आनी देवाच्या जस्टिसा प्रमाणे, देवाच्या न्याया प्रमाणे बऱ्याक इनाम लाभता आनी खोट्याक खंडीत शिक्षा लाभता. हांवें हाच्या पयलें थोडे शब्द सांगले. सर्ग वैकुंठ अब्रामाचें गोपांत देवाचो निवास सर्गा विशीं उलयतना अशें आमी सांगता. आनी एक शेयल हेडेस, प्लेस ऑफ द डेड, मेल्ल्यांचो जागो. तिसरें यमकांड गेहेन्ना, उज्याचो सागोर, शाश्वत शिक्षेचो जागो, तें शाश्वत वळवळे. लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 16 वळ 19 आनी 31 पर्यंत ग्रेस्त मनीस आनी लाजराची एक वपार आसा. ग्रेस्त मनीस ह्या संवसारांत आसतना गम्मतान जियेवन आसलो. लाजर एक भिकारी जावन जियेतलो. भिकारी लाजर मेलो. मेल्या उपरांत देवदूतांनी ताका उखलून व्हेलो आनी अब्राहमाच्या कुशी सर्गींच्या जेवणाक बसयलो. पूण ग्रेस्त मनशाक कितें जालें? ग्रेस्त मनशाक कितें जालें? तो उज्याच्या आकट्यांत वळवळून आसलो. म्हळ्यार गेहेन्ना वा यमकांड जें कितें म्हणटा हांव, त्या जाग्यार तो वळवळून आसलो. देवाची काकुळद, देवाचें बगसणें, देवाचो मोग, हेरांचो मोग, हेरांची सेवा संपूर्ण हाणें तिरस्कार केल्ल्या देखून हो मनीस यमकोंडांत वळवळून आसलो. तें यमकोंड. ताचे उपरांत शेयोल आनी हेडीस, प्लेस ऑफ द डेड. आनी हांगा आसल्ल्यांक बचावी साध्य. म्हळ्यार गेहेन्ना ह्या यमकांडांत आसल्ल्यांक बचावी साध्य ना. तांणी संपूर्ण जावन देवाची काकुळत, देवाचो मोग तिरस्कार केला. शाश्वत जावन, शासनीक जावन ते उरतात. पूण खंय कोण शेयोलांत आसात, कोण हेडेस म्हणल्या जाग्यार, मेल्ल्यांच्या जाग्यार आसात, तांकां तें प्युरिफाय जावचें. कोणाचे वरवीं? आमच्या मागण्या वरवीं, आमच्या बलिदान प्युरिफाय जावचें एक साध्यता आसा. देखून ह्या जाग्याक आमी परगेट्री वा पुलगत्र म्हणटा. आनी पुलगत्रींत आसलेल्या आत्म्या खातीर आमी मागता. यमगणांत आसल्या आत्म्याक न्हय, पुलगत्रींत आसलेल्या आत्म्याक आमी मागता. आनी थंय समी जेजू मेल्ल्या मोदें थंय देवलो. म्हाका वेवस्थेच्या पुस्तकांत दुसरें पुस्तक अध्याय 12 वळ 38 आनी 40 आनी 6 पर्यंत सगळो तुमी वाचतात तर जुदास हो आमचो हो जेजूक नेगार केल्लो जुदास न्हय, पूण आनी एक जुदास, एक मिलिटरी मॅन, सर्व सैनिकांक झुजांत सलवून मरण पावल्ल्या ह्या सैनिकांक पुरताना मातयेंत पुरल्या उपरांत हांकां ह्या सैनिकांक हो तांचे खातीर प्रत्येक रितीन विनंती करता. तांचे खातीर प्रत्येक रितीन तो बलिदानां भेटयता. कित्याक? हो जुदासाक, ह्या जुदेवांक थोड्यांक पुनर्जीवनपणाची ती एक आयडिया आसली. आतां हे सैनीक जर तर पातकांत मेल्यात तर
तांकां पुनर्जीवनपण साथ दिना देखून मरण पावल्या उपरांत ह्या पत्क्यां खातीर आमी मागोवंक जाय आनी आमच्या मागण्या वरवीं तांकां जिवीत आनी एक जिवीत मेळोवंक जाय म्हणल्या एका भावार्थान हो जुदास देवा लागीं विनंती करता आनी दुसरे दुसरे बलयो भेटयता. पोर्चुगलाची राणी क्वीन एलिझाबेथ, आतां सांत एलिझाबेथ, सेंट एलिझाबेथ, तिची धूव तरणाटी आसतनांत काजार जाल्ल्या उपरांत तरणाटी आसतनांत ती मरण पावली. तिचें नांव कॉन्स्टन्स. आनी ही धूव कॉन्स्टन्स मरण पावल्या उपरांत ह्या राणयेक एलिझाबेथीक सेंट एलिझाबेथ मस्त दूख जालें, मस्त बेजाराय जाली. थोड्या दिसा उपरांत एक भगेवंत तिचे सरशी येता आनी म्हणटा, म्हाका काल सपनांत कॉन्स्टन्साक हांवें पळयलें सपनांत आनी तिणें म्हाका म्हळें, वच म्हज्या मम्मेक सांग हांव पुलग्रतेंत आसां आनी मम्मीक सांग 1 वर्स हरी एक दिसा म्हजे खातीर मिसां भेटोवंक, ह्या परगटरीत हांव म्हाका सुडका लाबोवंक, बचावी लाबोवंक. सांत एलिझाबेथीन तक्षण 1 वर्सा हर एक दिसा मिसां भेटयलीं आनी 1 वर्सा उपरांत ती धूव कॉन्स्टन्स सांत एलिझाबेथीक सपनांत येता आनी सोबीत नेसण घालून ते येता आनी म्हणटा, आज म्हजो परगेट्रेंत निमाणो दीस आनी मम्मी हांव सर्गाक वेतां. पुलगोत्रींत आसल्या आत्म्या खातीर आमी मागता, सिमेस्त्रीक वचून मागता, तवळ तवळ ससनोसो विशय तांकां मागता. तर पुलगोत्रींत आसली खंयचेय आत्मे जावं ती, आमचे कुटुंबाचे संदेश जावंक पुरो, कोणीय आसूं ती, तांचे खातीर मागचो कायदो आमकां आसा. आमच्या मागण्या वरवीं, आमच्या मिसाच्या बलिदाना वरवीं त्या सॅक्रिफायसा वरवीं तांकांय सुडका एक दीस लाबोवन दी आनी सोम्याच्या त्या पुनर्जीवनपणांत भागीदार जावन सर्गाराजांत देवाचें मुखामळ पळोवंक तांकां आमच्या मागण्या वरवीं जावं दी आनी आमचो भावार्थ आमी ह्या मागण्या वरवीं भावार्थ आमी सडोवया आनी आमचो आनी आमच्या मरण पावल्यांचो तो संबंद आमच्या मागण्या वरवीं सदांच अमर उरता, सदांच घट उरता, सदांच बलिश्ट उरता आनी आमच्या खातीर आमी गेल्या उपरांत आनी मुखली आमची पिळगी आमच्या खातीर मागतली. जेजू मेल्ल्या मोदें देवलो, कित्याक थंय आसल्ल्यांक सुडका लाबोवंक आनी सुडका जर तर तो देवला तर सोम्यानच थंय वचून सुवार्ता प्रकट केल्यात तर ह्या सोम्याचें मरणच तो प्रभाव त्या मरण पावल्ल्या तांकां लागता तर आमकां सासणीक जिवीत आसा, सर्ग आसा आनी एक ना आनी एक दीस आमची परगेट्री जावं दी, आमचे वळवळे जावं दी, आमची खंयची शिक्षा जावं दी, देव माफी करता, आमकां माफ मेळटा, बक्षाणें मेळटा आनी सर्गाराजांत आमकां एक जागो आसा.